महानंदाचेर बरयल्ले तियात्र खूब फामाद आशिल्ले आनी आतां भिवपाची गरज ना हे तियात्र लेगीत ट्रेंडान आसा. युकेच्या कॉमेडियन डायरेक्टरान हे तियात्र काडला. ह्या तियात्राचे शो लंडनान जाल्या आनी आतां हो शो गोंयांत येता. लोकांचो प्रतिसाद पळोवया. भिवपाची गरज ना ह्या तियात्राच्या कलाकारांनी प्रसार माध्यमांक संबोधीत केले. तियात्र जे आसात ह्या तियात्राच्या खेळा मळाचेर आतां पॉलिटिकलूय रंग लागले कडेन आसा आनी आतां इलेक्शन आसा आनी ह्या इलेक्शना खातीर जायते जे तियात्र आसात हे आतां पॉलिटिशियनाचेर ह्या पार्टीचेर येवपाचे आसात आनी येतले बी. आनी हितू भितर मेन म्हणल्यार लास्ट टायम तुमी पळयलें की जो महानंदाचेर तियात्र काडलो तो सुद्दां कोक म्हूण तेणें तो बरो डायरेक्टर आनी तेणें भायर आसतनाच महानंदान जें कितें कृत्य केल्लें तेजेर तियात्र काडलो आनीक तो बरो फामादूय जालो. अशें करून जायते तियात्र येयले. तितून भितर आज आनी एक तियात्र जो आसा हो भायर साकून काडले कडेन आसा आनी तो गोंयांत सद्या रिलीजूय जाल्ले कडेन आसा. गोंया भायर युकेक हांगा जालो आनी आतां गोंयांक तो पावले कडेन आसा आनी तो म्हणल्यार भिवपाची गरज ना. आतां पळोवया भिवपाची गरज ना म्हूण तो तियात्र कितलो म्हणल्यार फामाद जाता, कितले लोक लायक करतात हें पळोवचें पडटलो. हो युकेचो डायरेक्टर आसा आनी तो कॉमेडियन आसा, तेणें हो तियात्र काडले कडेन आसा. आतां भिवपाची गरज आसा काय ना म्हणटा ह्या तियात्रा वयल्यान कळटलें की भिवपाची कोणाक गरज आसा ती कळटलें. आमी आतां पळोवया त्या तियात्राचे कांय चेन ह्या जे डायरेक्टर आसात हेंचे कडेन, ह्या तितूंत जे एक्टर आसा हेंचे कडेन विचारून घेवया की कितें दिसता ह्या भिवपाची गरज ना ह्या तियात्रा बद्दल. ह्या तियात्रा एक दुसरे भशेन एक स्टोरी आहा आनी बाब कॉस्टीन हो बरो रायट अप करून हाडला शो आनी सगळे लोकांक तेगेलो युके बरो मानून घेयला हो शो. देखून आज कॉस्टी बाबडो परत म्हणजे आपणागे गांव येयलो तो गोंया आनी तो आतां गोंयांत दाखयता थोडे शो, पूण स्टार्ट जालो ताजो शो. कशें नांव मेळ्ळें तुमकां हें भिवपाची गरज ना म्हणून? भिवपाची गरज ना हें नांव आमच्या कॉस्टी बाबान काडलां, डायरेक्टरान काडलां. हय, तो जाणा तें सगळें. हय, ना, तुमकां कितें दिसता ह्या हेजेर भिवपाची गरज ना? बरो तेणें बरो बरो प्लॉट एक करून काडला तेणें लोकांक पळोवपाक सारको. आतां समाजाक गोटे ते दाखयले तेणें आतां सारकें रियलिटी बरी दाखयली तेणें. गरज ना हो आमगेलो एक लंडन शो जालोलो आनी आतां तो आमी लोकांक गोंय दाखोवपा हाडला. आनी आज आमगेलो डायरेक्टर अशे हो आहा कॉश्टी, हो गुरुनाथ डायरेक्टर, हो आम शो लंडन केला, एक कांदूल केला आनी आज आमगे थर्ड शो, आज सेकंड शो काणकोण रवींद्र भवन हॉलां आसा. आनी फाल्यां आमचो मडगांव गोमंत विद्यानिकेतन आहा 3:30 आनी मागीर तसोच 25 तारखेर मॉर्निंग शो केप्यां. केपे सावर्डे आसतलो रवींद्र भवन 10:30. हांव मागता लोकांक सगलो येवन चोचो, भिवपा गरज कोणा ना ती. तुका भिवपाची गरज ना. हांव आनी कोण कॉमेडियन पावना म्हूण तेजे पार्टी हांव तांकां हेल्प करता. हांव त्या तियात्र आसना, ते तियात्र चोयतरी गमतले. It is nothing political, title political दिसता. ओके, कितें दिसता भिवपाची गरज ना हो वर्ड सदांच चालूच आसा, सामकें गोंयभर गाजले कडेन आसा? घरा बी मायन भुरग्यांक म्हणपा जायना, गोंया म्हणपा तें उतर तें उतर सिएमान म्हणून चड फामाद जाला. तियात्र एकदम बरो एक आम शो केला कांदोली. भिवपाची गरज ना म्हूण काडपाक? भिवपाची गरज ना म्हणल्यार म्हाका दिसता आमकां भिवपाक गरज आहा ती खबर सोड, पूण हांव मागता सगल्यांनी हो तियात्र चोयचो, येवन चोयचो, तेचो कितें मिनींग कितें आहा, वो कितें कात तें. आनी दुसरें म्हणल्यार चुकोय नाकाय चोवपाक, कित्याक हो शो परतून रिपीट जावपा ना, कित्याक आमचो तितले भितर काबार जातलो आनी मागीर म्हणपा नाका की आपल्याक चोवपा मेळोंक ना म्हूण. देखून मागता सगल्या आमच्या गोंयच्या भावां कडेन हो शो तुमी येवन बट युके कसो चल्लो हो शो? युके सारको ब्लास्ट जाल्लो, लोकांनी मानून गेलो. तेका लागून थिंग बरो जाला देखून हांव येयला घेवन, नाजाल्यार हांव येवपा नासलो. लंडन बरो लोकांक सगळे मानून, त्याच भाशेन हांव हिंगा गोंयकारांकूय, गोंयच्या लोकांकूय मानता म्हणून हांव म्हणटा खंय तरी भिवपाची गरज आसा. आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकर आणि वैष्णवी साळगावकर.